गोवा फॉरवर्डाचो कुडचड्या एसटीपी प्रकल्पाक खर विरोध आसतलो. प्रोजेक्ट चॅलेंज करपाक कोर्टात वचपाची तयारी केल्या. गोवा फॉरवर्डाचो लिडर दत्तराज रावदेसायान सांगलें, कुडचडच्या एसटीपी प्लांटा कडले न्हंयक नाल्ल अर्पून गोवा फॉरवर्डान नाल्ला पुरव मनयली. नाल्ला पुनवेच्या समयार गोवा फॉरवर्डाच्या दत्तराजान सांगलें, हालीं नाल्ला पुनव मनयतना मनाक खंत भोगता. कित्याक तर आयची सरकारी करणी पळयली जाल्यार फुडल्या वर्सा हे न्हंयचें अस्तित्व आसतलें काय ना हेचोच दुबाव येता. नियोजीत एसटीपी प्रोजेक्ट न्हंयचे देगेक येता. ह्या प्रोजेक्टान एकूण पर्यावरण, झाडां, पेडां आनी उदका स्रोतांचें अस्तित्व संकटात येतलें अशें म्हणत थळाव्या आमदारांचे अनास्थेचेरय तेणें चाबूक ओडले. नमस्कार समस्त गोंयकारांक आनी आमच्या कुडचडकारांक नारळी पौर्णिमेच्यो शुभेच्छा. पूण आज नारळी पौर्णिमा आमी सेलिब्रेट करतना आमकां एज कुडचडकार एक दूख जाता. दूख कसली जाता, आमगेलें जें न्हंयचें अस्तित्व आसा तें अस्तित्व धोक्यात आसा. आज हांव न्हंयक भितर देंवन हांवें नारळी पौर्णिमा नारळ म्हूण तो अर्पण केलो आमगे न्हंयक. हो नारळ म्हाका फुडली वर्सां अर्पण करपाक मेळटलो काय ना हो एक व्हडलो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. कित्याक हांगा पळयता एसटीपी प्लांट येता आनी एसटीपी प्लांट न्हंयक तेंकोन येता. आमगेली सगळी जितली आंखरिण्यो मॅनग्रोव आसलेल्यो त्यो काबार करून अंदाज उंदी करून हो आज एसटीपी प्लांट हांगा येता. पूण हो प्लांट आमी येवपा दिवपाना. आमी जी सगळी फायल काडल्या, आमी आतां एनजीटी वयतले, कोर्टां वयतले आनी हो प्लांट बंद उडयतलो. आनी हो प्लांट हाडपा आनी आमगे हे न्हंयचें जें निसंधान आसा, ही न्हंय पुरोवन जे सगळें आमगे हॅबिटेशन काबार केलें आसा तेजी क्रेडीट वयता म्हणटा ह्या राक्षसा आमी नांव घेयना. पूण हो एक राक्षस, हो व्हडलो राक्षस, हेणे आमगे कुडचड्याचेर सगळें काबार करून उडोवपाचो ठेको घेतले आसा. आयच्या दिसा कोळसो धर तूं, रस्ते धर तूं, हे निसर्ग धर तूं, सगळो विध्वंस करून उडयलो. गेली 15 वर्सां आमी पळयता कसो कुडचड्याचो नाश जाला. गेली 15 वर्सांतली ही लास्ट 5 वर्सां पळयता हो नासाडी जी आसा ती सामकी हाय स्केलीर जाली आसा. तेका लागून ह्या राक्षसाचो विनाश करपा लागून आज आमी हांगा येयले आसा. आमी आतां गाराणें घातलां सामकें देवा मुखार की हेजे मुखार हो जो राक्षस आमगे कुडचड्यार आनी आमगे कुडचड्या वयलें जे पर्यावरण काबार करपाक उठला, खंयचे ह्या जाग्या वयले सगळे देव जितले आसा राखणे तेंच्यांनी उबो रावन ह्या राक्षसा पयलीं नाश करपा जाय. कित्याक जर हो राक्षस हांगा उरलो जाल्यार आमी कुडचडकार उरपाना. सो हेजो निशेध करपा लागून आमी आज हांगा एकठांय जाल्या. आयज आमची गोंयकारां सगळ्या गुणगुणीत परबी नाल्ला पुनवेची. आनी आयज गोवा फॉरवर्ड टीम हांगा सगळी आसा. जॉयंट सेक्रेटरी दत्तराज येयला आनी आमी नाल्लाची पुनव हे न्हंयक आज बरी भशेन साजरी केल्या. आतां व्हिडिओ काडपाचो इतलोच मुद्दो कितें म्हणून ही नाल्लाची पुनव आमी जुवारी न्हंयक साजरी करतात. कित्याक हांगा कोण कोण आसा पळय, हो जो मनीस आसा हो हेका नाल्ल म्हणटा. हो नाल्ल न्हू, ही आमची न्हंय आनी आमी नाल्लाची पुनव हांगा बरी भशेन साजरी आमी केल्या. आतां हो जो मनीस आसा हो राक्षस, हे राक्षसान हे न्हंयचो म्हण तो विध्वंस लायलो. कसो लायलो तो सांग तुमकां. पयलीं सद्या हेणे हांगा हाय टेन्शन लायन हाडली. हे न्हंयचे वयल्यान हाय टेन्शन लायन व्हेली. लायन वयतना हजारांनी माड ह्या राक्षसान मारले. हेजेर टेम्पररी ब्रिज केलो ते मुखार वचून. ट्रकाची ट्रक व्हेले, माड कापले, तेजेर फिलिंग करून न्हंय काबार केली. आतां ती हाय टेन्शन लायन चालू जाल्या. चालू जावन थंयसले पक्षी, खंयची जनावरां सगळी रेडिएशना लागून धांवली. आनी जी भाटां हे न्हंयची सायडी आसलेली सगळी मसण जाल्या. तितून कोण येना, तुमी वचोन पळया. थंय एक आवाज सुद्दां कोण करना, एक पक्षाचो आवाज येना. असो विध्वंस पयलीं जालो आनी न्हंयचो तीर आसलो हेणे काबार केलो.